John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी, बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. John chapter 10 verse 27. मुझे बकरे मुजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते मुज्या फाटल्यान येतात. 2 Timothy chapter 2 verse 19. तरी पूण देवान गल्ली बुन्याद कोणाच्यानी हालोवंक जायना आनी तिचेर अशें बरोवन आसा, आपली कोण म्हूण सरेस्पोर वळखता. Matthew chapter 9 verse 10. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागारांनी दुसरे पातकी येवन जेजू तांच्या शिसा सवे पंक्तीर बसले. हे परिचेवांनी पळयले आनी तांच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमच्यो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्या सांगाता खाता आनी जेवता कित्याक? जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. Luke chapter 15 verse 4. तुमचे मध्ये कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांत तो एक सुकोन वसात जाल्यार बाकीच्या 99 अरण्यांत सोड सुकोन गेल्ल्या बकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचसो ना? निजाय की मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हणून आयला. Psalm chapter 23 verse 1 to 6. सरेस्पोर मुजो गोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पाचव्या सरावाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या पलक्यान हांव चलान तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मानताय. म्हजे माते तेलान मागताय. म्हजें पात्र बरोवन वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. Lamentation chapter 3 verse 22. सरेस्पर अशो विश्वासी मोग केदींच सोंपना, ताच्या काकुळती केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सरेस्पोर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवाल्यांक नीट उबी करता. सरेस्पोर नितीवंत मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना या तुका सांगचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वचची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सरेस्पोर.